भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कीर्तनान 27 वळ 14 या ब्रेस्तराच्या वेळा सकाळीच्या वेळा हे उतार अशें म्हणटा की आमकां सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, थीर राव आनी तुजें काळीज धैर्य घेवन सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर. म्हज्या मोगाचेर हो ब्रेस्तर दीस आरंभ करता आसतना देवाचे जिवे उतार आमकां आदार दिवचे, आमकां बळ दिवचे, आमकां सगळ्यांत लांबचे उतार अशें म्हणटा की सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर. ह्या 26 वरांत आज कितलो वेळ आमच्या देवाच्या उतराचेर हे देवाचेर संपूर्ण आमची पातयणी दवरता. जायते कश्ट मारता कित्याक ह्या संवसारांत हर एक घडी चंचलपणाची, इरायची, अस्कतकायची, आळसायची, उण्यापणाची मोडां आमच्या जिवितान हर एक कडेन जैत वर्ते आसा. त्या खातीर आज म्हज्या मोगाची उतार अशें म्हणटा की सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, थीर राव, थीर राव आनी तुजें काळीज धैर्य घेव, तुजें काळीज धैर्य घेव. परतून अनेक उतार आमकां म्हणटा कीर्तनांत 27 वळ 10 आमकां अशें म्हणटा की आवय बापाय म्हाका जाणटी जाल्यार सर्वेस्पर म्हाका वेंगेन घेतलो. तो अनुभव करीचे जाल्यार हांवें थीर रावंक जाय. आवयन बापायन इश्टान फ्रेंड्सान सगळ्यांनी म्हाका सांडल्यार सर्वेस्पर वेंगेन घेता म्हणलो हांवें अनुभव करीचे जाल्यार हांवें पयल्यान पयलें सर्वेस्पराचे पूर्ण विस्वास दवरचे. दुसरें हांवें थीर रावचे. तिसरें आमचें काळीज आज दृढ आसूंक जाय. धैर्य चुकायनासतना दृढ आसूंक जाय. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर हे सकाळीचे म्हणून देवाक आमी अर्घा दिवया, देवाक आमी वाकणया. कित्याक उतार देवाचे जिवे आनी क्रियात्मक संवसार देवाचे उतराचे सकत हर एक सकाळी आमी अनुभव करते आसा. परतून आमकां देवाचे उतर अशें म्हणटा की कित्याक ताचे उतरां सकत आसा. कित्याक परतून म्हणटा Psalm 16:1 म्हणटा म्हाका सांबाळ देवा हांव तुका शरणा येता. हे सकाळीच्या वेळा म्हाका सांबाळ, म्हाका राखून उर. कित्याक तूं म्हजो देव, तूं म्हजो आदार, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजें सर्वस्व आसा. एकडी आमचे दोळे धांपया. आज हे सकाळीच्या वेळा आमी अर्घा दिवया आमकां रसल्या देवाक, आमकां पसरल्या देवाक, आमकां सांबाळच्या देवाक.
आमचो मोग केल्ल्या देवाक आमी काळजांतून अर्घा दिवया. मोगाळा बापा, तुका आमी अर्घा दिता, तुका आमी वाकणटा, तुका आमी दिनवासता. तू विस्वासी आणि दयाळ जावन आसाय, तू काकुळदार जावन आसाय, तू तुझ्या भुरग्यांचो मोग करताय. सांडलारी आवय बापायन तू आमच्या सांगात आसाय. आज प्रत्येक तरां कोणे आमकां विचारलारी, कोणे आमकां सांडलारी सोडलारी, तू आमचो देव आमच्या सांगात आसाय. त्या तुझ्या दैवीक मोगा खातीर आज आमी तुका अर्घा दिता, आज आमी तुका वाकणटा, आज आमी तुका दिनवासता. तुझ्या दैवीक मोगान तू हर एक भरताय म्हणून या सकाळच्या वेळा तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता. एगडी आमचे हात आमी उक्ते दवरया, दोळे आमचे धांपया. या गायनान भाग घेवन सगळे आमी त्या सुम्याक स्तुती करया, त्या सुम्या वाकणया, त्या सुम्याक दिनवासया. मोगाळ बापा, हो सकाळचो वेळ आमी तुझ्या हातान दिता. आमचो आत्मो, आमची चिन्ना, आमची कूड, आमच्या कुडीचे सर्व विश्वे तुझ्या हातान दिता. हो सगळो दीस तुवें आमकां राखून वरिशे आणि सांबाळून वरिशे. हांवें चलोवंक जाय ती वाट आज म्हाका दाखय सुम्या म्हणून सकाळच्या वेळा सुम्याला विस्वासान मागया वळा. जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जीवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. बरोबर म्हणे आमी जेजू, तुझ्या उतरात आज आमकां बळवंत कर सुम्या. जेजू तुझे उतार ऐकूंक सकाळच्या वेळा आमची काळजां मनान तयार कर सुम्या. जेजू हो देश आराम करता आसतना तुवें समोर राखून वरिशे, तुवें समोर सांबाळून वरिशे. सगळ्या वायटांत तुवें आमकां निवारिशे. तुझ्या उतरांत तूं आमकां बळवंत कर सुम्या. सगळ्या सांगल्यात तूं आमकां सुटका आनी सोडवण लाभय सुम्या. तुजी कृपा आमचेर वतय सुम्या. तुझ्या पवित्र आत्म्यान आज आमकां भर, तुझ्या पवित्र आत्म्यान आज आमकां भर, तुझ्या पवित्र आत्म्यान आज आमकां भर, तुझ्या ज्ञानान आज आमकां भर, तुझ्या फळान आज आमकां भर, सर्गीच्या सत्यान आज आमकां भर. येसुम्या जेजू तुझ्या स्पिरिटान आज आमकां भर. सुम्या आज तुझ्या उतरांत आमी खंय वचूं सुम्या. तुझ्या आसा उतरां सासणी जिविताची सुम्या. तुझ्या आसा उतरां सासणी जिविताची सुम्या. प्रभोरी तुझ्या पांय मुळान बसा लागली, तुझ्या तोंडांत भायर येवची उतरां आयकूंक लागली आनी तूं दादुशी जाली. येसुम्या या सकाळच्या वेळाचे उतार आयकून आमकां फळवंत कर. सगळ्या वायटांत निवार तुजी कृपा आनी काकूत आमचेर वतय सुम्या. परतून म्हणया खंयस वचूं सुम्या. तुझ्या उतरांची सतत आज अनुभव करूं. हातुरला रस्त्या पिडे रस्त्याचेर, आयसीयूत रस्त्याचेर, वेंटिलेटर रस्त्याचेर, मारण्याचे कणे रस्त्याचेर, लास्ट स्टेज रस्त्याचेर. येसुम्या तुझी दैवी संगताची जिविता वतय सुम्या. आज ती कष्ट ते आसा, आज ती कष्ट ते आसा. आज दया काही जाणेकलांचेर कोणाची इंटरव्यू आसा, कोणाची विजा एप्लिकेशन आसा. आज परगांव तुजो भायर सरला. ह्या सगळ्याच्या गांवचेर कांगाल जाल पिडेन अस्कात असमाधान इराळे अडकळे सांभाळून आसा. येसुम्या तुझ्या भुरग्यांची कागद कर, तुझ्या भुरग्यांचे दाय दखय, तुझ्या भुरग्यांचे फिरमत पाव म्हणून आज आमी सकाळच्या वेळा तुका उलो मान मागता सुम्या. तुझ्या दैवीक आत्म्यान आज आमकां भर. जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जीवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. Hallelujah, hallelujah. We worship you, Lord. Thank you. Glorify your name, Lord. तुका अर्घा, तुका वाकणटा, तुका दिनवासता, तुका होगळसिता, तुका आराधन करता. तू आमचो आसरो, तू आमचो भरवसो, तू आमचो जीवदातर. तुझ्या शिवाय दुसरो देव ना. तूच आमचो आधार जावन आसा. तुका अर्घा, तुका वाकणी, तुका स्तुती,
तुका होगळाम सुम्या जेजो आराधना तुका सुम्या जेजो या सकाळच्या वेळा तुझ्या पवित्र आत्म्या तू आमच्या धाडताय दैवी सत्य तू आमकां भरते आसाय दैविक ज्ञानाने तू आमकां भरते आसाय आराधना तुका महिमा तुका वाकडी तुका स्तुती तुका जेजो सकाळच्या वेळार देवाच्या उतराची उसाळणी आमी करया जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 इसाया प्रवादी पुस्तक 45 वर्ड 2 आणि 3 कीर्तनात अविस्वर 121 सगळे सांगाता म्हणून उसाळणी मागता असताना सकाळच्या माग्या सम्या म्हजे काणीस म्हजे मौन म्हजी जिवीत हांव तुज्या आतां समर्पिता या दिसा आशीर्वादीत कर म्हाका सगळ्या वायटांतलो निवार तुझ्या उतराची भासवणी आज उसारता असताना मोरये मैसो आधार आम्ही मागता असताना सम्या आमचे दायदके आमची काकूत कर म्हणून सगळे सांगता म्हणूया तू सगळे करूंक शकताय आणि तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा हांव तुजे मोकल्यान वेतलो आणि पर्वत समतोल करतलो हांव काश्यांच्या दारांची फोड करतलो आणि लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो हांव तुका गोपीत दिरवी आणि लेपन दवरलेली संपत्ती दितलो हे परी हांव सर्वेस्पर म्हण तुका कळी जातले तुका नावान उलो मारता तो इस्रायेलाचो देव हांव म्हणतो वळखतलोय पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता कैत हांव येता म्हजो आधार सर्वेस्परांत हांव येता म्हजो आधार ताणे रचना सर्ग आनी संसार तो तुझे पांय निसरोंक दिवचो ना जो तुका रक्ता तो निदाना ना इस्रायेलाचो राखणो निदाना सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सवळी दिता सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीक तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तो भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आता आनी सदांकाळ उगडास दवर येवकारी मोरये तुजी मजत मागलो तुजो आसरो सोदलो वा तुजे थंय विरोण्यो केल्ल्यो केदीक उपकार मेळनासतना फाटी गेल्लो ना ह्या विस्वासान प्रेरीत जावन हांव तुजे सरशी येता ये अवकारीचे अवकारी म्हजे माये तुजे समोर हांव येता तुजे मुखार हांव पातकी आनी दुखेस्त उबो रावता ये देवाच्या पुताचे माये म्हज्या विरोण्याची बेपरवा करिनाका पूण तुजे काकुतीन म्हाका आयक आनी साथ दी आमेन नमान मोरये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगता strength the same and strength for this Jesus भगवंती मरे देवाचे माये हांव बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन एकडे मागया सोम्या जेजू सोम्या जेजू या सकाळीच्या वेळार तुझ्या भाव भाग्यवंत अमोलिक रक्ताचे संरक्षण तुझे भाव भाग्यवंत अमोलिक रक्ताचे संरक्षण या सकाळीच्या वेळा मागून घेता या सकाळीच्या वेळा सोम्या जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर तुझ्या रक्तान म्हाका तुझ्या भाग्यवंत रक्तान म्हाका नितळ कर तुझ्या भाग्यवंत रक्तान तुझ्या भाग्यवंत रक्तान म्हाका नितळ कर तुझ्या भाग्यवंत रक्तान सोम्या जेजू तुझे पवित्र रगत म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सण्याचेर या वेळार हांव मागून घेता सोम्या जेजू तुझ्या रक्तान आज म्हाका नितळ कर आज म्हाका सुटका लाभय सगळ्या बंदकणीतावन सगळ्या बंदडातावन काळोखाच्या पदवेतावन मारेकार पदवेतावन वायट सांगलेतावन म्हाका सुटका आनी सोडवण लाभय सोम्या म्हाका सुटका आनी सोडवण लाभय हालेलुया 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 म्हज्या मगचनो मोठे देवाचे उतार आज आमी ह्या सुवातेर विसरून घेवया उतार हे जावन आसा म्हाका आनी तुका लघु जावचे तसले उतार जावन आसा सिराकाच्या पुस्तकान 22:2-4 आमी जायते बरें आयकला परतून मोठवो नियाळ ह्या उतराचेर घेवया म्हज्या मगचनो सुमार दिसा पयले एका सुवातेर कन्वेन्शन करता आसतना एक घोव बायलां ते कन्वेन्शनांत आयिल्ली आनी तांकां आसले भुरगे आनी
घोव दोळ्यांतले दुखाकळ म्हणा लागलो की आज आम्ही एक जाला जाल्यार देवाने भुरगे दिला जाल्यार ओन्ली देवाच्या उतरान म्हाका परिवर्तन केले. ओन्ली देवाच्या उतरान म्हाका परिवर्तन केले. जायते फावटी आमी उतार आयकता आनी सोडटा. भितर कितले जिरयता ते आमकां कळीत ना. भितर कितले चिरयता ते आमकां कळीत ना. म्हज्या मगच्यान हो भाव म्हणा लागलो की काजा जावन 6 म्हयन्यांनी कितेंगी म्हजे भितर एक असमाधान भोगूंक लागले. एकसुरपण भोगूंक लागले. म्हजे बायल म्हजो जायते मोग करतले. आमी अरेंज मॅरेज आमची आनी ताका वळखनातलो ते म्हाका वळखनातले जाल्यार ते बरे शिकपी तेय बरे कामार आसले पार गांवांत. आमी बरे कामार आसलो. आमची सैरीक जाली. आमी काजार जाल्या. काजार जावन म्हाका म्हज्या बायलेच्या मोगात हांव सॅटिस्फॅक्शन नातलो. 6 म्हयने कशे एडजस्ट करून ट्राय केले जायना जालें म्हज्यान. 6 म्हयने उपरांत म्हजे पोरणे फ्रेंड असले ताच्या फ्रेंडशिपार हांव पडलो. मात दिसान दीस वेता वेता आसतना त्या चलयेच्या मोगान हांव बुडलो डीप बुडलो. थोड्या फुडें देवसर आमकां अशें ब्लायंड करता की आमकां कळीत आसना. म्हणजे त्या खातीर मागोवंक जाय हर एक दिसा सोम्या तुज्या भोव घेवन अमोलीक रक्त संरक्षण म्हज्या मोतीचेर, म्हज्या चिंतनाचेर, म्हज्या काळजाचेर, म्हज्या कुडीच्या विश्वाचेर, म्हज्या कुटुंबाचेर, म्हज्या जिविताचेर, वावरकरच्या सुवातेचेर ते तुज्या अमोलीक संरक्षण मागून घेता. पवित्र आत्म्या म्हाका आदार दी, बळ दी, म्हाका शिकय. कितली भाव भयणी थोड्या फुडें ब्लायंड जाता. आमच्या काजार जिवीत आसून प्रत्येक तरान खंय आमी फसोन पडटा. इमोशनल अटॅचमेंट, इमोशनल मोगाक म्हज्या मोगाचेर हे सगळी देवसरची कुतांत्र. कित्याक तो आयला आमकां नाश करूंक, विभाड करूंक. त्या खातीर म्हणटा की आमकां भोव आपुरबायन म्हणटा की सुवांच्या पयल्या पत्रांत 22:3-8 म्हणटा देवसर आमकां कितले नाडूंक आयल्या रे. देवसर आमकां कितें कुतांत्र करूंक आयल्या रे. बट देवाचो पूत जेजू क्रिस्त उतार पळय हांगा म्हणटा की देवसराची कम नाश करूंक म्हण देवाचो पूत आयलो. म्हज्या मोगाच्यान जायते म्हण म्हणटा आमकां तेंते समय ते आसा, आमी फोट्टे आसा, आमकां कोणें केलां, आमकां अशें आमच्या जिवितान आसा, कित्याक आमची वाटूक तें जायना, कित्याक आमकांच मेळना. हर एक सांगचे सवाल हे जावन आसा. कित्याक कितली भाव भयणी हेच विचारून आसा कित्याक आमकांच जायना, कित्याक आमचीच विसा आमकां मेळना, कित्याक म्हजेच पुताय घडना, कित्याक म्हजेच सैरीक मेळना. संवसारांत सगळ्यांक मेळटा न्हय गे. कित्याक आमी काय मागना गे, आमी काय वायट वाटेर वेता गे. आमचे सवाल जावन आसा. म्हज्या मोगाच्या आनी एका कुतांत्राक आज नाश करचे खातीर देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आयलो. ओन टायमार देव आपल्या भुरग्यांक फावो त्या वेळार फावो ते तो तुका फावो करता. त्या खातीर सिराकाच्या पुस्तकांत परतून या आमी सिराकाच्या पुस्तकांत 22:2-4 म्हणटा की जे सगळे तुजेर येता ताचो स्वीकार कर. तुज्या कश्टान सोंसणीक जा, तुज्या कश्टान सोंसणीक जा. हे भावान म्हणलें उतार की दिसान दीस हांव ह्या चलयेच्या मोगान डीप गेलो. म्हाका सा विसरालो आनी म्हज्या बायले सगळें कळ्ळें. एक दीस बायल म्हणा लागली पळय हांव तुका वळखनातली, इवन तूं म्हाका वळखनातलें जाल्यार हांवें तुजो ब्लायंडली मोग केला, काळजांतल्यान मोग केला. म्हाका सगळें कळीत आसा तूं म्हजो मोग करनाय, म्हज्या संग खंयचें रिलेशनशीप ना, हांव करगाते आसा. म्हजे आवय एकलेच भुरगे आपूण मोगान म्हाका पळयला. जी कितलो मोग सय ताणें दिला, कामांतय बरो मोग म्हाका सगळ्यांनी दिला. म्हाकाय कितेंय करियेत आज तूं करते तें रोंग. आज म्हजो मोग सोड. आज प्रत्येक तरान दुसऱ्याच्या मोगार तूं आसय. ह्या भावाच्या कानार तें वचूंक ना. म्हज्या मोगाचेर तातूंत तो सांपड नासलो. 1.5 वर्सां तातूंत बुडोन आसलो. हे भुरगे सदांच हे भयण सकाळीचे दनपारची मागणी करतले. ताणें घोवाक एकच सांगलें की एक सोम्यान म्हाका तुवें जिवितांत धाडलां जाल्यार तुजो आत्मो साल्वार करच्या खातीर म्हाका आतांच दिवस येत. तुज्यान की बऱ्या हुद्द्यार हांव आसा, बऱ्या कामार आसा, म्हाका टॅलंट आसा, म्हजी आवय ग्रेस्त आसात, आमचेले जाय जाल्लें आसा. तुज्या फाटल्यान पडचें म्हणली कांयच म्हाका गरज ना. आतांच ह्या मोमेंटार तुका हांवें सोडयेत कित्याक म्हजेले सगळे प्रूफ आसा, सगळें म्हाका कळीत आसा तूं कितें करताय म्हणून.
जाल्यार आतां आसूं जाल्यार हांवें वाचचो बायबल. म्हाका अशें म्हणटा की परतून म्हणटा हांवें वाचचो बायबल. म्हाका अशें म्हणटा की हांवें समजून घेवचें देवाचें उतर. म्हाका अशें म्हणटा की तुज्या आत्म्याक हांवें साल्वार करचें. त्या खातीर देवान म्हाका तुका दिला. त्या खातीर जेन्ना पर्यंत फाटी येते हांव देनपणाचें जिविना मात्र न्ही की हांव तुज्या खातीर रात आनी दीस मागता. रात तूं गो म्हणणी एक आत्म तुवें साल्वार जायचें म्हणलें एका उद्देश. त्या खातीर सिराकाच्या पुस्तक पळया म्हज्या मुखार एक एकल्याचो भावार्थ पळया. एक एकल्याचो विस्वासपण पळया देवाचेर. आमी जायते फावटी म्हणटा म्हजेर कितें आयलां, म्हजेच बायल कितें अशें, म्हजोच घोव कितें अशें. आज उतार म्हणटा की आमकां भावा प्रभे जे सगळे तुजेर येता ताचो स्वीकार कर. जे सगळे तुजेर येता स्वीकार कर. कॅन्सर आयला गी, आज जावं लिव्हराच्यो समस्या आसा गी, आज पुता कामातर कांड उडयला गी, कश्टावर कश्ट जिवितांत आयला गी. हर एक दिसपट्टे जिवीत आमचे हेच घडते आसा. हेच्या दिसा ट्राय केले विजा मेळना गी. हर एक दिसा जिवितांत घडते आसा. हर एक दिसा सकल पडटे आसा. हर एक दिसा देदस्पर जाते आसा. हर एक दिसा कावचे आसा. हर एक दिसा टेन्शनार आसा. आज उतार अशें म्हणटा की आमकां जे सगळे तुजेर येता ताचो स्वीकार कर. तुज्या कश्टांत सोंसणीक जा. तुज्या कश्टांत सोंसणीक जा कित्याक तुज्या मुखार आशिर्वादा राखून आसा. तुज्या मुखार बेसांवां राखून आसा. म्हज्या मोगाचेर कुटुंबां जिवीत आमी जियेत आसतना झुजेचे एक दृश्य आमच्या दोळ्या मुखार हाडूंक जाय. एक पातळी झुजे कशे देवान राखून व्हेले हर एक दीस आमचो देव आमकां राखून व्हरता. त्या खातीर टायमार देव तुका वयर उबारतलो. म्हज्या मोगाचेर ह्या भावान दिल्ली टेस्टमनी अशी आसा की हो भाव म्हणालो की 1.5 वर्स म्हजे बायल देनपणाची जेवणां हे कंटिन्यू मागताले. एक दीस हांवें कोणाचो मोग केलो, कोणा सांगता रिलेशनशीप दवरले. त्याच भुरग्यान त्याच चेडवान म्हाका चीट केलें, अन्याय केले. मात्र न्ही सगळ्या सुवातेर म्हजें नांव स्पॉयल केलें. सगळ्यांक कळ्ळें की हांवें पाड व्यक्ती म्हणून. जाल्यार म्हजे बायल सगळ्या फायट कर कुटुंबादारा मुखार सगळ्या मुखार झगडून म्हणालो की ना म्हजो घोव एक नीती म्हणून म्हज्या घोवान कितेंच करूं ना, ताणें ताका फसयला म्हणून म्हज्या बायल म्हज्या मुखार हे साक्षीदार रावले. त्या दीस जावन म्हज्या बायलेच्या पांयां पडून हांवें बक्षण मागलें. मात्र न्ही की त्या दीस जावन आज पर्यंत म्हजे बायलेच म्हज्या जिवितांत एक आंच बडव्या सारकें जावन आसा. ब्रदर आमकां देवान आपुरबायेचे भुरगे दिला. देवान आमकां सगळें आमकां पाटी दिला. कांयच आमकां उणें करूंक ना. म्हज्या मोगाचेर आमच्या जिवितांत जेजू वाडत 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 वयर येयचे जाल्यार आमी त्या सुमेची साक्षीदार जायचे. स्नानीक सुवा म्हणटा की ताणें म्हज्या जिवितांत वाडोवन वाडोवन वयर येयचे. हांवें सकला देवाचे. म्हणजे हर एक दिसा आमी विटनेस जायचे, साक्षीदार जायचे. कुटुंबां जिवितांत समस्या आसा, कासार जिवितांत समस्या आसा, भुरगीं जाल्यार समस्या आसा. कश्टांतले जिवीत ह्या संवसाराक कोणाकच ना. हर एक कुटुंबा जिवितांत समस्या असलेच आसा. म्हज्या मोगाचेर म्हळ्यार समस्या आसा म्हणून कुटाम सोंडवचे न्ही. प्रत हान्नाच्या जिवितांत एलकाय पिनेना कश्टिता म्हणून ताणें एलकायनाक सोंड ढवोंक ना. म्हज्या मोगाचेर कुटुंबा जिवितांत हान्ना तशीच विस्वास रावली. निमाणे देवान इतली आशिर्वाद देवले की 5 भुरगीं हान्ना देवान फावज केली. वय म्हज्या मोगाचेर ह्या सकाळच्या वेळा विस्वास सुम्याचे दवरया. आयिल्ले ल्हानशे कश्ट आमी स्वीकार करया. हर एकल्याच्या जिवितांत समस्या आसा. ते समस्ये हर एक दिसा आमी आमच्या जिवितांत घेवया आनी जेजूक अर्घ दिवया, जेजूक आराधन करया, जेजूक स्तुती करया. कित्याक आमचे सगळे कश्ट ताणें घेतला. म्हज्या मोगाचेर परतून हांव म्हणटा की काळोखच आसना. परतून सकाळी उसवाड फांगता आनी उसवाड जाता. म्हज्या जिवितांत हांवें कितल्या लोकांची टेस्टमनी पळयल्ली की 20 आसतो व्यक्ती आज 90 आसाच. उडास दवरया. कित्याक देव तुका थंयच सोंग घालना. परतून म्हणटा देव तुका थंयच सोंग घालना. धामान आसतना काळान आसतना विस्वास रावन देवा सांगता एक सांग म्हाका उडास सांग. कुवेट आमच्या भुरग्याक हांवें पळयल्ले. इंडियान जायते मागणे करतालो तो.
कुवेट गेलो थंय तेणें मागणें सुरू केलें. देवा ते विस्वास रावलो. कश्ट आयले, पिडा आयली, अनवर आयली जाल्यार देवा ते विस्वासी रावलो. मागणें ते जिवितांत सोडूना. त्या कश्टां ती देवान अनेक वाट दाखोवन दिली. कॅनडा वचून पावलो. म्हज्या मोगाचेर कॅनडा त्या कश्ट आयले थंय देवान ताका सोडूना. थंय तेजे मागणी करचें सोडूना. हर एक मागणे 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 बायबल बायबल बायबल. म्हज्या मोगाचेर थंय देवान ताका उदरगतीक पावयले. कित्याक देव विस्वासी. जिवितांत कश्ट येता, कश्टां पळयनाका, अनवरां पळयनाका, दुखां पळयनाका, बट पळय हे देवाचे उद्धार. जायते निराश भोगता आमी. कितले बायबल वाचचे, कितले मागणे करचे, कितले तांकता तितले मागणे कर. कितलो बायबल वाचचो, तांकता तितलो बायबल वाच. तुज्या भितर हट आसूंक जाय. कित्याक देवसराच्या कुतांतरां म्हज्या जिविताक कांयच करूंक शकना. देवसराचे पदवी म्हज्या जिविताक कांयच करूंक शकना. तुजे भितर चॅलेंज आसूंक जाय. न्हय की इल्लोसो मागचे देवान दिवना, त्या दाळा दिताला दिवं दी ना. वेळ आसा तुजे काळीज देवाक दी. परतून म्हणटा की निराश जायनाका, निराश जायना. ह्या भुरग्याची जिवीत हांवें पळयलें. ल्हानपण म्हज्या मोगाचेर ते तरणाटपणांत त्या मागण्यांत भायर सरलो आनी रितीऱ्यो मागणे रितीऱ्यो काम करतलो जाल्यार मागण्यांत तो थीर आसलो. कुवेट गेलो थंय त्या कश्ट आयले, अनवर आयले, हाय शुगर आनी कितें सगळें जालें. ताणें होप सोडूना, भरोस सोडूना. कित्याक देव म्हज्या पक्षान आसा. निमाणें कॅनडाची विजा लागली. थंय कश्ट आयलेस, थंय रितीऱ्यो मागणे ताणें सुरू केलेस. म्हज्या मोगाचेर थंय जावन देवान उदरगती पावयली. परतून म्हणटा कित्याक आमचो देव विस्वासी. देव पक्षपाती न्हय. आमी देवसरां इडे दिवचे नाका. इडे केदळां आमी देदोस्पद जावन, चंचल जावन, कावश जेवन, अस्कस जावन आमी परतून परतून देवसरां इडे दिवचे नाका. ताच्या बदलाक आसतो वेळ मागणी करया. आसतो वेळ एक कोंत काणया आनी म्हणया डिवायन मसी रोजरी आमी सुरू करून ट्राय करया. कित्याक सुमी खंय टायम आसा ते मागणी कर. न्हीद येता थंय मागणी कर. कित्याक आळसांत बुडचें नाका. आमी पवित्र आत्म्यान भरया आनी आमी जिवितांत जेजू वाडत वाडत वयर येवंक जाय. हांवें सकला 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 वचूंक जाय. म्हळ्यार हांवें एक नीस खरी जेजूची साक्षीदार हांवें जायचें. आमेन. एकडे आमचे दोळे धांपया. मोगळा बापा, ह्या सकाळच्या वेळा तुका वर्ग दिता, वाकणटा, दिनवासता. बापा तूं विस्वासी आनी दयाळ. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय. तुज्या भुरग्यां राखून व्हरताय आनी सांबाळून व्हरताय. बापा हे दिसा आमकां कितें गरज आसा तें तुका कळीत आसा. बापा बापा तुज्या पवित्र आत्म्यान आज म्हाका भर. पयली गरज म्हाका तुज्या पवित्र आत्म्याचो आदार म्हाका जायचे. तसो पवित्र आत्मा त्याच पवित्र आज म्हाका शिकयचे. वरान वरां त्या मोबायल एडिक्ट जावन ह्या वायट सांपडच्या बदला हे पवित्र आत्म्या आज म्हाका आदार दी, बळ दी, शिकय. पवित्र आत्म्या तुज्या दैवी शक्तीन आज म्हाका भर. सम्या जेजू तुज्या बोबा घेवन अमूल्य संरक्षण मागता आसतना सगळ्या बंदकाणीतावन, वायटातावन, अनवरातावन म्हाका राखून व्हर. म्हजेर जे कितें येता ते मोगान स्विकार करूंक म्हाका आदार दी, बळ दी, कृपा दी. सम्या जे कितें आज म्हजेर येता ते मोगान स्विकार करूंक म्हाका आदार दी, बळ दी, कृपा दी. कश्टा फाटल्यान हांवें थंय सांपडनाशें त्या काल्वारच्या कुर्साचेर तुजेर नदर लावन पळवून जावं दिसान दीस म्हाका आदार दी म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान आज ब्रेसराचो दीस जावन आसा. सांजेर 7:30 7 ते 6 वरां भुरग्यांक तरणाट्यांक तेलवणीक आनी याजाक मागतले. विशेष मागणी आसतली. हांव आनी याजाक ह्या सुवातेर आसतलो. ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ह्या व्हडा संख्यान बॉम्बे आसली. फाल्यां शुक्रारचो दीस जावन आसा. सकाळी 9:45 to 1:30 पर्यंत प्रत्येक रोजरी 10 वरां आराधना सुरू करता आमी. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू 1 वरां मुक्तांतले 1 ते 1.5 मिसाचें बलिदान ह्या व्हडा संख्यान सोमेची दैवी सकत जाणेकली तुमी अनुभव करया. त्या खातीर दनपराच्या वेळार म्हज्या मोगाचें न्हू दनपरां 2:45 ते 4:30 पर्यंत डिवायन मसी चर्च मीरा बैदर सकाळी सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मरोल. दनपराच्या उपरांत डिवायन मसी चर्च मीरा बैदर त्या सुवातेर हांव आनी दुसरे याजक आसतले. विशेष म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा खातीर आमी मागया.
ऑक्टोबरचे 4 ते शनिवार डिवाइन कॉल रिट्रीट सेंटर मुलकी सकाळी 9 ते 4 वरां विशेष आराधन पिडेवंत तरणाट्यानो या व्हडा संख्यान तुमचे विशेष रितीन तुमच्या फुडारा खातीर हांवें मागतले पवित्र रायट टू गायडनेस तुमकां फावो करूं दी. तशेंच ऑक्टोबरच्या 5 तारखेक आयतारा सेंट जोसेफ चर्च हिरे बैल सकाळी 8:30 वरां तो 4:30 वरां पर्यंत विशेष आराधन या व्हडा हांव आनी एंटायर टीम आनी फादर पीटर त्या सुवातेर आसतलो. परतूर म्हणटा 4 तारखेर आमची टीम हिरे बैल आसतले सकाळी 8:30 तो 4:30 वरां पर्यंत फादर पीटर आमची टीम कंडक्ट करतले. ही 2 दिसाची रिट्रीट. दुसऱ्या दिसा हांव त्या सुवातेर आसतलो. म्हज्या मोगाच्यानो अनाउन्समेंट अशें आसा की ऑक्टोबरच्या 11 तारीख स्लाव लंडन आसल्या विशेष कळवणी आसा. स्लाव लंडन आतांच लिंकाचे क्लिक करून फ्री रजिस्ट्रेशन तुम्ही बुक करा. परतूर म्हणटा फ्री रजिस्ट्रेशन तुम्ही बुक करा. स्लाव लंडन सकाळी 9 वरां तो 3:30 वरां पर्यंत विशेष आराधन मिसेचे बलिदान आनी पेकोणीच्या मागणे या व्हडा संख्यान सांगा एकामेकाक. हांव आनी फादर जोसेफ आनी इतर ह्या त्या सुवातेर आसतले. तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो ऑक्टोबरच्या 17, 18, 19 म्हज्या मोगाची विनालय रेसिडेन्स रिट्रीट ही इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स रिट्रीट दायकन एकामेकाक सांगा. वेगीच्या वेगी तुमची नांवां दाखल करा. ऑक्टोबरचे 20, 21, 22 सोमार मंगळा बुध ओएसिस म्हज्या मोगा इन्फंट जीजस श्रायन भिकारनाकट्टे 3 दीस ओपन कन्वेन्शन जावन आसा. सकाळी 9 ते 4 हर एक वर्सा हे कन्वेन्शन आसा. ह्या वर्सा व्हडा संख्यान येया. ऑक्टोबर म्हयन्यात मोरयेचो आदार मागून घेवन 3 दीस आमी सुमेच्या मोगांत बळवून जावया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या नातीची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या नातीची भलायकी बिगडल्ली आनी त्या वेळार हांव भियेल्ली आनी हांवें तक्षण डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार किर्तनांत अध्याय 6:22 किर्तनांत अध्याय 30:22 ही देवाची उतरां हांव म्हज्या नाती खातीर सदांच कळनासतना उसार नासली. मात्र न्हय सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:30 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान हांव मागून आसली. आनी आतां येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मारिफात तशेंच देवाच्या उतरां मारिफात म्हज्या नातीची भलायकी संपूर्ण गुण जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 6:2 म्हजी दया कर सर्वेस्परा कित्याक म्हजें बळ विरोन गेलां. म्हाका भलायकी दी सर्वेस्परा कित्याक म्हजी हाडां शिरशिरतात. प्रेज द लॉर्ड. मुंबयतावन एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा हांव काम करच्या लागीं म्हज्या कंपनींत मस्त चॅलेंजीस म्हाका येवन आशिल्लें. म्हज्या हर एका डिसिशनांत म्हाका चॅलेंजीस येवन आशिल्लें आनी त्या वेळार हांव कंगाल जाल्लो आनी तक्षण हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान वसार नाशिल्लो. मात्र न्हय सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना मागोन आशिल्लो. आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मारिफात म्हज्या कामा लागीं आसले सगळे प्रॉब्लेम्स निवारल्यात. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 70:1 देवा म्हाका निवार सर्वेस्परा म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या नवऱ्याची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या नवऱ्याक कठीण एलर्जी ताच्या पांयांत आशिल्ली आनी त्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ली. मात्र न्हय सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:30 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान हांव मागोन आशिल्ली. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या नवऱ्याचे सगळे एलर्जी गुण जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 17:14 सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. प्रेज द लॉर्ड.
कोडी वेळतावन एकली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताक ताची डिग्री शिकप जाल्ल्यानंतर हायर स्टडीजाक एका बऱ्या कॉलेजीन सीट मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान वसार नाशिल्लीं. तशींच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं म्हज्या पुताच्या शिकपा खातीर हांव मागून आशिल्ली. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या पुताक एलोशियस कॉलेजींत एका बऱ्या कॉलेजींत ताका सीट फावो जाल्या. त्या खातीर दुनिया देवाक हांव काळजान तावन अर्गन दितां. जेरेमाया चॅप्टर 33 वर्स 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो, तुका कळीत नान ते वर्तेंगूट हांव तुका सांगतलो.